माझे नाव कपरान दादी गावडे. हांगा कितें म्हणटा? हांगा फिरंगी भाट. ओके. फिरंगी फिरंगी भाट. हय. ओके. फिरंगी खांडेपार. भाट मुर्डी लायतना गावठाण लायता. ओके. म्हाका एक सांग, हे घर आतां केन्ना तुमचें पडलें पावसान? हे पावसांत पडलेले आतां 2-2.5 वर्सां जालीं. पयलीं पडलेलें हय आनी नंतर आतां पळय शेनवारा गेल्ले पळय न्हू, हय. शेनवारच्या कोंब्या सालां बाकी सगळे शेनवारच्या कोंब्या साल पडपाक राती कडेन 7 कोंबे चल्ले. हय. सो तुमी अशीच आसतना भितर रावतालीं? आमी भंया भितान ते फुटलं सगळ्यांक हें जालां म्हणून थंयच्यान आमी खोपीन रावंक लागले. हय. ओके. खोपीन रावतालीं आतां? हय. थंय कोणाक रावपा डेरींग ना न्हू, सगळे फुटा गेले हें जाल्या बरोबर. सगळो कोसळ्ळो म्हणटरी. सो आतां सगळें घर तुमचें गेल्लें आसा हें? हय. सो आतां सरकारा कडेन कितें अपील करता तुमी? अपील करपा पूण सरकारान आमकां मदत करूं जाय न्हू. आतां कितें तरी बरोबर. हांव काय कामां ना, हांव येयल्ल्या दिसा दुयेंत. हय. भुरगे आतां 2 चेडे आसा, भायर खंय अशें दिसोड्या वयता. म्हणजे तुमी खंय तरी काम करपाचें आनी पोट भरपाचें. हय. ओके. सो आतां कोणाय तरी मुखार येवन मुखार येवन आमकां हेल्प करपाचो. बरोबर. रावपा पुरतें तरी इल्लें घर बांदून हय. दिवपाक जाय. हय. आतां हेजे पयलीं मोडले, हांगासर सगळे येवन पळोवन गेले, आयज करता फाल्यां करता पूण सांगून गेले, पूण आज पासून कोणी आमकां आदार दिल्लो ना. ओके. सो आमदार बी हांगा कितें येयल्लो? आमदार कोण येवना. तुमी गेल्ले आमदारा कडेन म्हटल्यार? आमदारा कडेन आमी फक्त सांगले ते पंचायत सांगलेले. हय. कितें आमी आमदारा कडेन तशें खंयच वचना. ओके. फक्त येयल्लो एकटोच येयल्लो गेल्ले हेका पयलीं बोल्दान दवळीकर येयल्लो. दवळीकर न्ही, अपूर दवळीकर. दवळीकर येयल्लो. अपूर पयरून गेलो पयर न्हू, पयलीं मोडलेलो तेन्ना. ओके. सो म्हणजे आतां तुमचें बांदून दिवचें तुमकां, हे तुमी खोपीन रावता? हय. हांव अभिजीत गावडे, हांव ह्या वार्डाचो पंच. हे मुर्डी फिरंगी भाटां खांडेपार हांगा गांव. ओके. म्हाका एक सांग, हें आतां घर मोडोन पडलें, त्या पद्दतीन तुमी बी ताका फॉलोअप बी कितें दिल्लो आसा, खंयच्यान मदत बी कितें मेळपा खातीर? हय. हे जे घर आसा पळय ताका अशें लास्ट 2 वर्सां क्रॅक आयिल्ले आनी क्रॅक आयिल्ले लास्ट मागीर एक मे लास्ट पावस पडलो पळय तेन्ना एक सायड पडली, जेन्ना शेनवारा म्हणल्यार फूल कॉलेप्स जालें. तेच्यान पयलीं तेंच्यांनी हांगा तात्पुरती रावपाक सायडीक खूब बांदून तेंच्यांनी रावपाचो अरेंजमेंट केल्लो, म्हणजे ते रावपाचे लायकीचेच आशिल्ले. मागीर तशेंच हे घर पडटकीर आमच्या अपूर दळवीक कळ्ळें. अपूर दळवीन सकाळी एक विजीट मारली आनी ह्या घराची कितें जबाबदारी आसा ती आपूण घेता म्हणून सांगलां. तशेंच काल आमचे पंचायत तलाटी येवन तेणी इन्स्पेक्शन करून तेणी गव्हर्मेंटा थ्रू कितें क्लेम आसा तो घालता म्हणून सांगला. आनी तशी ती गजाल आतां फुडें आमच्या फोंडेचो आमदार आसा तेज्या कानार घालतलो. ओके. सो पंचायतीच्या थ्रू बी कितें हांकां मेळपाक शकता? जे पंचायत थ्रू कितें आसा पळय चडांत चड आमकां कितें हेल्प जातलो तो पंचायत थ्रू आमी ताका करतले. ओके. सध्या आमी आसा हे मुड्डीर, ज्या तरेन आमकां भाऊन सांगलें की आपलें घर जें आसा हें फाटल्या दिसांनीसून मोडत आशिल्लें आनी आयज ती त्या घरा कडल्यान, जे घरांत आमी तुमकां दाखयलें त्या घरा कडल्यान ही सायडीनूच तेंच्यांनी एक खोप बांदलेली आसा आनी एक खोपीन खंय तरी तेंच्यांनी एक बल्ब घेतला भितर, तोवूय बीन बेश्ट्या लायटीचेर घेतलेलो आसा, बॅटरीचेर, आनी ह्या घरांत ती रावता. पावस कसो पडटा हो आमकां खबर आसा. आयज सरकारांनी तितलीच गरज आसा की सरकारान हांगासर येवन हे अशे जे लोक रावतात हांकां मदत करपाची. कारण तांच्यांनी सांगलें की आमच्या पंचाकूय आमी सांगलां, पंचूय बी तेंचो जें कितें तेजे कडेन जाता हें तो करतलो अशें ताणें आश्वासन दिल्लें आसा. पुणून जायते जे लोक आसात, जे दानशीर व्यक्ती आसात, हांच्यांनी बीन हांगासर येवन हांकां मदत करची. कारण ह्या अशा तरेच्या लोकांक जर मदत केली आसत जाल्यार खंयच वचपाची ना. कारण तेंच्यांनी एक मदीं झाड आसा आनी त्या झाडा सायडीनूच हे बारीकशी खोप बांदलेली आसा आनी त्या खोपीन ही 6 जाणां जी रावता. हे घरांतलो कामांक कोण ना. हे जर घर पळयलें आसत जाल्यार हे फाटलीं 2 वर्सां काय थंय 3 वर्सां जालीं कितें म्हणटात की मोडपाक पावल्लें, ताका क्रॅक गेल्लो आनी आतां हें जें घर आसा हें फूल डेमॉलिश जाल्लें आसा. सांगपाक वायट दिसता, कारण अशा पद्दती जेन्ना काही गजाली घडटा तेन्ना रोखडेच आमच्या गोंयकारांनी बीन सरकाराची जी वाट न पळयता आमच्या गोंयकारांनी बीन आपल्या मनीसपणान अशा लोकांक हेल्प करपाची गरज आसा. कारण इतलेच खातीर की सरकार दितलो आनी केन्ना दितलो आनी कितले दितलो हें सरकारान बेगोबेग, खरें म्हटल्यार ह्यो अशा पद्दतीच्यो जेन्ना आमी न्यूज हायलायट करता तेन्ना बेगोबच सरकारान जावं CM जो आसूं
ताणें बेगोवप ह्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो चालीक लावपाक आसता. पुणून आयज आमी जर पळयलें आसत जाल्यार आयज ती 6 जाणां ह्या घरान रावतात आनी 6 जाणां रावता फाटली 3 वर्सां जालीं तेंच्यांनी सायडीनूच एक बारीकशी खोप काडलेली आसात, तिचेर वयर कापेत घातलेली आसात आनी तितून ती आपलो उदरनिर्वाह जो आहा हो करतात. सो बेगीतल्या बेगीन हे जे काम जे आसा हे चालीक लावचे. तशेंच फोंडेचे समाजसेवक अपूर्वा दळवी हाणें बीन हांगा येवन सांगलेलें आसा अशें म्हणून आयकता की हे जे घर आसा हे घर जाता इतले आपूण मदत करून बांदपाचो प्रयत्न करतलो म्हणून. पळयत रावात इन गोवा खातीर खांड्यार साकून हांव दिनेश नायक.